आयज उदक म्हणटा तें एक नेसेसिटी आसा आनी इट इज नॉट लग्जरी. आयज जे उदक जे आमचे बेसीक नीड ऑफ लायफ आसा आयज मुद्दाम सांगपाक सोदता आनी तेच्या पयलीं उलोवच्या पयलीं हांव मुद्दाम आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय जे एक परफॉर्मिंग मिनिस्टर आसा, एनर्जेटीक आसा, भरपूर काम करता, जे आयज गोंयचें नांव एक इंटरनॅशनल लेवलाचेर येयलेलें आसा, जो पर्पल फेस्ट ताणें ऑर्गनायज केल्लो आसा, अशें खूब भाशेनचे बरें बरें काम करपाक लागलेलें आसा. आनी इवन इन वॉटर ड्रिंकींग वॉटर मिनिस्ट्रीच्या अंडर सुद्दां भरपूर बरी कामां तेजी स्टार्ट जाल्लेली आसा. बट मुद्दाम हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक सांगपाक सोदता जे एक्चुअल जे त्रास आयज आमच्या मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन जाता. आयज हांव अक्षरशः हे हावजा भितर ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करपाक सोदता, कित्याक ऑलरेडी ऑनरेबल मिनिस्टरान म्हाज्या बरोबर आनी आख्ख्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरां बरोबर जे इंजिनियर्स आसा तेंच्या बरोबर ऑलरेडी 2 मिटिंगे घेतल्यो. जे इश्यूज असलेले तेजे भितर आमचो वास्कोचो आमदारूय आसलेलो, हांवूय आसलेलो, आसून सुद्दां मिटिंगे घेवन सुद्दां अजून पर्यंत तो इश्यू सॉर्ट आउट जावना. खंय तरी म्हाका दिसता डिपार्टमेंट खंय तरी म्हाका दिसता फाटी पडलेले आसा, तेंचे इंजिनियर्स आसा ते खंय तरी फाटी पडलेले आसा. इन्स्ट्रक्शन मिनिस्टरान दिल्या उपरांत सुद्दां आयज पर्यंत आमचो इश्यू सॉर्ट आउट जायना. आयज हांव मुद्दम सांगपाक सोदता जी मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी आसा, जे सावथ गोवा सालोलीम डॅमाचेर जे उदकाचें प्रोडक्शन जाता ते उदक मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन पावता, सड्याचेर पावता, बोगद्याचेर पावता, जेटीचेर पावता, हर्बर पावता, म्हळ्यार हे सगळी टेल एंड म्हळ्यार लास्ट शेपटी जी लास्ट टेल एंडा कडेन उदक पावता. हे उदक पावता म्हटल्यार आमकां थंयसर फक्त सकाळचे 1 वर उदक मेळटा, फक्त 1 वर उदक मेळटा, तेवूय बीन सकाळचे 6:30 ते 7:30. हेज्या वयर आमकां उदक मेळना. आख्खो आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन स्पेशली सडा, जेटी, बोगदा, हर्बर हे सगळे लोक त्रासान आसा आयज. आनी आयज ज्यो म्हाज्यो थंयसर सकाळी फुडें जे स्कुलाक वयपाक भुरग्यांक तयारी करूंक जाय, कामाक वयपाक आपली तयारी करूंक जाय, हेंकां सकाळचे फुडें हे सगळे सोडून म्हाज्या भयण्यांक, म्हाज्या आवयंक, म्हाजे सगळे यूथ हेंकां सगळ्यांक उदकाच्या फाटल्यान लागचो पडटा. आनी हे उदक सांठोवपाक लागून कितें 1 वरा भितर उदक वयतलें, ते उदक स्टोर करपाक लागून सकाळी 6:30 ते 7:30 वरां 1 वर उदक येता. सो हांव जे त्रास आयज म्हाजी भयणी, म्हाजी आवयो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन काडटा ते हांव जाणा. सिनियर सिटीजन डेली म्हाज्या ऑफिसा कडेन हे लोक येवन म्हाजे कडेन अक्षरशः पांयां पडटा म्हणजे कशें म्हणून आमी चलोवपाचें 1 वर उदक. आनी तेजे भितर सगळ्यांक व्हडलो म्हणटा ते त्रास जाता जेन्ना तुमचो खंयसरूय ब्रेकडावन जालो, सालोलेम ब्रेकडावन जालो, नाजाल्यार आमचो वेर्ना ब्रेकडावन जालो, MBRाचो पावर कट डावन जालो या कितें जाल्यार तेज्या उपरांत ते रिस्टोर करपाक जाय उदक सप्लाय टू मुर्मगांव गोवा. हे ताका कमीच कमी 4 ते 5 दीस लागता. आनी हे 4 ते 5 दीस परत आमच्या मुर्मगांव गोवान उदक आसना, कित्याक आमी टेल एंडाक आसा, आमी लास्ट तुमची शेपटी. सो हे टेल एंडाक असल्या कारणान हो त्रास आयज आमी थंयसर भोगता. हांव तुमकां एप्रिशिएट करता मिनिस्टर, कित्याक ज्या प्रमाणे तुमी काम केलें सावथ गोवा म्हाका म्हाज्या म्हायती प्रमाणे सावथ गोवा भितर सालसिटी भितर आनी अदर पार्ट्स ऑफ सावथ गोवा हांगा 24 वरां तुमी उदक दिता, 24 वरां उदक दिता जे सालोलेसून येता ते. बट मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन म्हाज्या जी टेल एंडाक असल्या कारणान म्हाका थंयसर 1 वर सुद्दां उदक दिना. आनी जी आमची कॅपेसिटी आसा 12 MLD, या 12 MLD तुमचो फिगर सांगता जो ओल्ड फिगर. आतांचो न्यू फिगर पळोवपाक गेल्यार हे 15 MLD जावंक जाय. बट 12 MLD सुद्दां आसून आमकां 12 MLD उदक मेळना. कित्याक मेळना हे तुमकां क्वेश्चनान विचारता. आनी स्पेशली जेन्ना आमचो फेस्टिवल आसता, जशी गणेश चतुर्थी जाली, आमचो दिवाळी आसता, क्रिसमस आसता, हालींच आमची लक्ष्मी नारायण देवळाचो व्हडलो फेस्टिवल आसलेलो, तेन्ना सुद्दां आमकां थंयसर उदक ना. असले जेन्ना त्योहार आसतात तेन्नाच तुमचे कडेन उदक आसना आमच्या लोकांक दिवपाक. आनी तेन्ना सगळ्यांक चड सफर जाता ते आमी सफर जाता, मुर्मगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी सफर जाता. आयज तुमी स्टेटमेंट केल्लो आसा, वी आर ऑल आर प्राउड ऑफ यू मिनिस्टर, कित्याक तुमी आख्ख्या गोंया भितर फुडल्या 6 म्हयन्या भितर तुमी 18 वरां उदक दितले. बट एवरेज तुमी सांगलेले आसा 12 वरां ही उदक आमी सगळ्यांक सप्लाय करतले, एक्चुअली सगळ्या गोंयकारांक मेळटले म्हणून. हांव तुमचे कडेन हात जोडून
12 वरां नाका, म्हाका तूं मुर्मुगांवान फक्त 3 वरांत उदक दी, फक्त 3 वरां उदक दी, हांव सॅटिस्फाय आसतलो, माझे लोक सॅटिस्फाय आसतले. हांवें लोकांक एश्युअर केलेलो आसा 6 वरां उदक दितलो म्हणून. बट सद्याच्या परिस्थितीत म्हाका फक्त 3 वरां उदक दिल्या पुरो मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी. हे तुमचे कडेन हांव विनंती करता आयज हावजा भितर. स्पीकर सर, हांव क्वेश्चन म्हाजो विचारतना, वन, एज पर द आन्सर प्रोवायडेड, मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सी डेली वॉटर रिक्वायरमेंट इज 12 mld. जो तुमचो फिगर आसा, एक्चुअली इट इज 15 mld. And for that, Verna MBR should get 81 mld per day. I would like to ask Honorable Minister for Drinking Water, in order to get the required 12 mld water for Murugaon constituency and 81 mld at Verna MBR, what should be the total water production per day in mld at sources Salolim, and whether the same is achieved? If yes, then why we don't get regular water? If not, what are the reasons? Speaker sir, Honorable MLA आपले issues आयज रेज केल्ले आसा, and ह्या विशयाचेर ते पयलीं म्हजे कडेन उलयल्ले आसा. ह्या 3 म्हयन्या भितर 2 फावटी ब्रेकडावन जाले, आनी ह्या ब्रेकडावन जेन्ना जाता तेन्ना ही पायपलायन बंद करची पडटा, आनी ताच्या नंतर ती परत चार्ज जावपाक लोवर लेवल आसा ते सगळे फील जायत वता. प्रत्येक जण आपले मॅक्झिमम घेता. आनीक मार्मुगांव ही कॉन्स्टिट्युएन्सी सडा जातले किंवा आमचे बोगदा जातले, बाकीच्यो ह्यो एरियाज आसा त्यो हायर अल्टिट्यूड आसा, आनी तांकां ते पावपाक उशिरा जाता. आनीक ही जी लायन आसा आमची, ती लायन आसा ती सादारण 35 वर्सांच्या पयलीं, अँड वी सी ऑफन ब्रेकडावन वीच वी कॅनॉट अवॉयड. आणि एक फावटी एक दीस जर ब्रेकडावन काडपाक घेतलो जर जाय जाल्यार ह्या पर्टिक्युलर कॉन्स्टिट्युएन्सीक भितर, बाकीच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसा त्यो 1-2 दिसां भितर परत जातात, पण ही कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा समटायम्स ओन्ली, सगळेच कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर ना अशें ना. तुजे बायणां हांगा जी लोवर लेवल आसा ती बेगीन पावता, वयर सड्यार उशिरा लागता. ताचे खातीर आमी कांय मेजर घेतलेले आसा. नाव ही हॅज आस्क्ड म्हणजे कितें फॅक्टर्स आसा तुमी हे म्हणजे कशें अरायव करतात तुमी, असेसमेंट कसो करतात. द वॉटर डिमांड ऑफ मार्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी इज असेस्ड टेकिंग इनटू अकाउंट the projected resident population, floating population, institutional, commercial population, industrial units, industrial demand, defense, अशे खूबशे हातूंतल्यान आमकां वॉटर असेसमेंट केल्लो आसा. आनी दिस इज बीइंग असेस्ड एज 12 mld. आनी म्हाका दिसता की टोटल जर मार्मुगांवाचे रिक्वायरमेंट आसा इट इज 81 mld. एंड इफ यू म्हजे कडेन हो जो चार्ट आसा तो ऑक्टोबरासान डिसेंबरा पर्यंत आमी वॉटर सप्लाय केल्ले आसा. रिक्वायरमेंट जर 81 mld आसा जर जाय जाल्यार सप्लाय आसा ती बिटवीन 77 to 80, समटायम्स 1 mld 2 mld, अँड ड्युरींग द ब्रेकडावन ती म्हाका दिसता की 24-25 mld आमकां कमी जाता. बरोबर आसा, पण ते आमी परत एक फावटी, दिस इज नॉट ऑलवेज नॉट द सिच्युएशन. आता हे उदक जे कमी जाता ते पर्टिक्युलरली तुज्या एरियेन भितर पावता म्हणल्यार कमी जाता. सो वी हॅव टेकन सम मेजर्स. आता हे सगळे उदक येता पळय न्ही ते साळावले धरणाच्यान येता, आनी साळावले धरणाचे अप टू वेर्णा आयले नंतर ते परत एक फावटी हांगच्यान डायवर्ट जाता. सो 81 वी आर ट्रायंग टू फ्लश इन 81 mld ऑफ वॉटर. आणि तुमचे ज्यो 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीज आसात तातूंत भितर मार्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीची रिक्वायरमेंट 12 mld एज असेस्ड नाव, वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी 20 mld, दाबोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी 22 mld, कोटालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी 23 mld असे रिक्वायरमेंट आसा. पूण बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तितके प्रमाणान आमकां प्रॉब्लम जायना ती तुजे. सो टू अवॉइड दीस आमचो एक व्हडलो प्रोजेक्ट जो ऑनगोईंग आसा, इट इज वर्थ इज 443 crores, आणि हो कंप्लीट जाता दीस एप्रील. मोस्ट ऑफ दी आता आमचे साधारण 70% ऑफ दी वर्क इज डन. आणि हातून भितर कितें कितें आसतलें पळयात. आमकां ह्या मार्मुगांव तालुक्यान भितर ताचे बेनिफीट कितें आसतले. एक म्हणजे मारगांव टू वेर्ना जी पायपलायन आसा 1200 mm ती डाया आसा, ती तुजी MS ती नॉन करोजिव आसा, आनी ती इज वर्थ इज 100 crores वर्क. तातूंत भितर आतां 70% ऑफ दी वर्क जाल्ले आसा, आनी वी एक्सपेक्ट टू फिनिश इट अँड हँड ओवर अँड चार्ज द लायन बाय दीस एप्रील. सो एक्सपेक्टिंग टू कंप्लीट इट इन एप्रील. दुसरो जो आमचो महत्वाकांक्षी असो प्रोजेक्ट जो आसा
तो MBR मास्टर बॅलन्सिंग रिझर्वेअर द एक्झिस्टिंग रिझर्वेअर इज ऑफ 10,000 cubic meters. आता हाका in addition to that we are constructing another 20,000 cubic meters. Its worth is 30 crores. आणि वो जातलो परत एक फावटी क्वेश्चन एप्रिल मागीर घालता न्हू तो क्वेश्चन तुमचे कडेन आसा तुमच्या न्यू प्रोजेक्टाचो आता स्पीकर सर जे प्रमाणे आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगला पळय हो टेबल म्हाजे कडेन आसा हो टायम टेबल जो तुमी म्हाका दिल्लो आसा म्हाजे कडेन आसा 1 ऑक्टोबर टू 11 जानेवारी आयज आमी 13 जानेवारी आसा अप टू 11 जानेवारी पर्यंत हाडलेलो आसा 4 म्हयन्याचे हेजे भितर जे आमचे रिक्वायरमेंट आसा मुरमगांव गोवाचे ते फक्त 12 MLD तुम्ही आता मेन्शन केलं वास्कोचे 20 MLD दाबोलीचे 23 कुट्टाळेचे 24 हे सगळे कॉन्स्टिट्युन्सीतले उदक वयता बट मुरमगांव गोवान फक्त 12 MLD आणि हे 12 MLDचे जेन्ना उदक आमकां पावोंक जाय जो चार्ट तुमचे कडेन आसा तोच चार्ट म्हाजे कडेन आसा तुमचे प्रोडक्शन जावंक जाय 280 जेन्ना तुमचे सालावले प्रोडक्शन जातले तेन्ना तुम्ही आमकां वेर्ना 81 MLD उदक दितले आणि जेन्ना 81 MLD उदक मेळटले जाल्यार तेजे भितरले 12 MLD आमकां मेळोंक जाय मुरमगांव गोवाक पण आयज ऑक्टोबर 1 तारीख ते जानेवारी 11 तारीख पर्यंत घेवपाक गेलो चार्ट पळयलो पळय सगळो मार्क करून हाडलाय तुमचे प्रोडक्शन जाता सालोले तेच्या भितर डाऊट ना प्रोडक्शन तुमचे 300 जाता 280 ची गरज आसा 300 प्रोडक्शन जाता 325 प्रोडक्शन जाता बट जेन्ना वेर्ना आमकां 81 मेळोंक जाय जाल्यार ऑक्टोबर 1 ते 11 पर्यंत जर पळोवपाक गेले सदांच आमी मायनसान आसा केन्नाच आमकां 81 म्हणटा ते मेळना सदांच आमकां कमी मेळ्ळेले आसा 63, 60, 69 अशें मेळ्ळेले आसा आनी हे प्रोडक्शन सदांच मायनसान मुरमगांव येयलेले आसा होच फिगर तुमचोच फिगर दाखयता हांव दुसरो फिगर दाखयना अशें कित्याक लागून जाता ऑनरेबल स्पीकर सर हांव आन्सर दिता तुम्ही मदींच तोडलो म्हाका आता आमकां पयलीं जर जाय जाल्यार लास्ट फ्रॉम 7th January onwards because there was a breakdown. आता ही कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा एज आय हॅव सेड इट इज सिच्युएटेड एट म्हणजे अल्टिट्यूड हायर अल्टिट्यूड बाकीचे सगळे कडेन पावले नंतर तुमकां पावता वी आर ड्रॉइंग सम स्पेशल अरेंजमेंट्स फॉर दीस आमी त्या खातीरच सांगता की आमी जो 10,000 क्युबिक मिटर्साचो प्रोजेक्ट आसा एक आसा ताच्या भायर इन एडिशन टू दॅट वी आर पुटिंग अप 20,000 क्युबिक मिटर MBR हाची कारण कितें जातलें एखादे वेळ जालें ना जर जाय जाल्यार दीस वॉटर वील गो डिरेक्टली टू यू सो ताचे खातीर आमी स्पेशल अरेंजमेंट करता आय अंडरस्टँड युअर जेन्युन तुज्या ऑफिसान येतात लोक येतात कारण दिस इज नॉट अ सिच्युएशन ऑल अक्रॉस अदर कॉन्स्टिट्युएन्सीज 3 कॉन्स्टिट्युएन्सीज ऑफ मार्मुगांव त्या खातीरच आमी केन्नाय खंय कितें प्रॉब्लम आयले जर जाय यू आर दी वर्स्ट सफरर अँड तुम्ही ऑफन म्हजे कडेन येतात आनी तातूंतल्यान आमी मिटिंगूय घेतात सो विथ दीस जस्ट एक मिनिट म्हाका दी ह्या कारणान तुमची ही पायपलायन जी जातली ती आसतली थर्ड आमी कितें केल्लें आसा फ्रॉम वी आर लेईंग अनदर पायपलायन ऑफ 1000 MS हातूंतल्यान सादारण वेर्ना टू दाबोलीम जी एक्झिस्टिंग आसा आणि जे फ्रिक्वेंट ब्रेकडाऊनय जातात ताका आमकां एक सोल्युशन मेळटलें आनी एक अल्टरनेटीव लायनय आमकां मेळटली ताचे भायर फोर्थ प्रोजेक्ट दॅट वी आर गेटिंग इज एडिशनल पंपिंग स्टेशन्स एट वेर्ना हातून भितर आता आसत ते आमचे कडेन 6 पंप्स परत एक फावटी स्टार्ट करपा खातीर वी विल पुट अप अनदर 6 पंप्स सो दॅट आमकां जे आसा ताची डबल दी क्वांटिटी वी विल बी एबल टू फ्लश क्वेश्चन म्हजो सेकंड आसा तो तुमकां हांव विचारता हो फर्स्ट क्वेश्चन म्हाका कंप्लीट करून न्ही न्हू आता तुमकां फर्स्ट क्वेश्चनाचे कितें उरला ते सांग व्हॉट डू यू वॉन्ट फ्रॉम टाइम टेबल आस्क अ स्पेसिफिक क्वेश्चन स्पीकर सर आता मुद्दाम हांव विचारपाक सोदता आमचे वॉटर शॉर्टेज सडा कित्याक लागून सगळ्यांक नंबर 1 पॉयंट आमचे कडेन 5,000 क्युबिक मिटर MBR आमचे सड्यार आसा मास्टर बॅलन्सिंग रिझर्वर तेजे उपरांत दुसरो नंबर 2 नंबर्स 800 क्युबिक मिटर GLR आसा ग्राउंड लेवल रिझर्वर हेवूय आमच्या सड्याचेर आसा मुद्दाम हांव तुमकां फिगर दाखयता तुमी जे म्हाका आन्सर केला 650 क्युबिक मिटर ओव्हरहेड रिझर्वर आसा 300 क्युबिक मिटर GLR आसा 150 क्युबिक मिटर OHR आसा 650 क्युबिक मिटर OHR आसा 300 क्युबिक मिटर GLR आसा हे सगळे माझे कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा सड्याचे बोगद्याचेर जेटीचेर हे सगळे माझे ओ टँक्स आसा बाकीचे मास्टर बॅलन्सिंग रिझर्वर आसा हांव तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता हे सगळे जर करतले जाल्यार आमकां 12 MLD जाय तुझो प्रश्न किती तो विचार मंत्री हेजे मुद्दाम हो स्पेसिफिक
संकल्पना स्पीकर सर, प्रश्न करता विचार बाकीचे म्हाका सर्व खबर मेंबर आसा, आसा माझे लोक जे त्रास करता स्पीकर सर, म्हाका मुद्दम सांगपाक हे जे तुका फिगर दिला ते सगळे ऍड केले जाल्यार इट कम्स टू 8.5 MLD. फक्त 8.5 MLD. जेन्ना तुम्ही म्हणता 12 MLD चे आमचे रिक्वायरमेंट आसा जाल्यार 8.5 वी आर हॅव्हिंग अ शॉर्टेज ऑफ 3.5 MLD. कित्याक आमचे कडेन टँकूच ना जाल्यार थंयसर. आता मुद्दम तुमकां सांगपाक सोदता अराउंड 6:30 PM वॉटर सप्लाय टू वास्को मुर्मुगांव रिलीज फ्रॉम वेर्ना. 6:30 सांजचे तुम्ही रिलीज करता, मागीर तुम्ही वाल ओपन करता, ते डिटेलान वचना. 10 राउंड असता, मागीर तुमचे 30 राउंड असता, 50 त्या डिटेलान वचना. रिचीस मांगोर आमच्या वास्को कॉन्स्टिट्युन्सीन पावता 11:30 आणि 11:30 पावल्या उपरांत द स्टोरेज एट मांगोर अँड वाडेम आर फिल्ड विथ प्रेशर. देन वॉटर मूव्स टू मुर्मुगांव. तेजे उपरांत मुर्मुगांव येता. मुर्मुगांव आमच्या तारीवाड्याचेर जेन्ना पावता थंयसर बुस्टर लायलेले आसा. हे बुस्टर स्टार्ट केतल्याक मारता ते रातचे 2:30 2:30 AM 2:30 मारता आणि तेन्ना उदक वयर हाडपाक लागून तांकां 4.5 kgचो प्रेशर जावं पडटा. तेजे उपरांत इट टेक्स 3 hours टू फिल 500 cubic meter MGR at Seda. Then rest of all other GLR, OHR are filled from the 500 cubic meter. Around 6:30 सांजचो पुरो संकल्प पुरो होता. 6:30 हे उदीक रिलीज करता सड्याचे. संकल्प आणि सर पुरो. स्पीकर सर आणि आणि 7 तुम्ही आम्ही सांगपा ते तू सांगता. स्पीकर मंत्री स्पीकर 7 तुम्ही बंद करता. तुम्ही 6:30 म्हाका रिलीज करता उदक 6:30 रिलीज करता आणि 7 बंद करता. म्हाका एक वराच्या वयर उदक मेळना. एक वराच्या वयर उदक मेळना. आयज आमचे जे लोक त्रास करता हांव जाणा स्पीकर सर. आयज म्हाका हेंच्यांनी म्हाका स्टॉप करपाची गरज ना. हांव म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचे उलयता स्पीकर सर. आयज हांगा कोणाक त्रास जायना साऊथ गोवा लोकांक. म्हाका त्रास जाता स्पीकर सर. कित्याक आयज म्हाका सड्या वयले लोक डेली म्हाज्या ऑफिसांत येता. मिनिस्टर सर उलोवनी मरे सर उलोवनी. म्हाजो क्वेश्चन नोट जाला. कृष्णा sir, कृष्णा he is facing genuine problem and I assure him आम्ही आता जो नवा प्रोजेक्ट घेतात आमचो रिक्वायरमेंट ऑल टोटल गोवाचो आसतलो 700 MLD आणि आम्ही 630 MLD दितात. न्यू प्रोजेक्ट्स ऑल पुट टुगेदर आमकां 325 MLD वॉटर सप्लाय येतली इन अनदर 6 months टाइम. हे तुझे येतच एखादे वेळ जाय जाल्यार आता तुझे तुम्ही सांगले त्याच्या शिवाय आमचे पंप सेट्स 250 HP आसात. ताजो पंप सेट तुका 100 HP आनी घालता. पंपिंग स्टेशन्स आसात ती 3 आसात. हातून भितर जी GLR 800 वाडेंक हातूनय कनेक्ट करतात. हातून ह्या सगळ्या प्रकारांतल्यान तुमकां आनी 3-4 म्हयन्या भितर सफिशियंट वॉटर तुमकां मेळटले 100% आसा. कारण 325 MLD ऑफ वॉटर इन एडिशन टू एक्झिस्टिंग 650 630 हातून भितर येतले. त्या वेळार सफिशियंट आणि आम्ही हाच्या खातीरच ज्यो पायपलायनी बी घाल्ले आसात त्यो नवे घाल्ले आसात. एखादे वेळ तुमकां एक फेल जाली जर जाय जाल्यार ताका रिडंडन्सी आसतली. एडिशनल पंपिंग स्टेशन्स करतात. तातून भितर आम्ही परत अप्रॉक्सिमेटली साधारण 180 crores करून हे करतात. इतके खातीरच की मेजर सप्लाय जो वतलो तो तुमकां मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन वतलो. कारण मर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन भितर जशें ज्या प्रमाणे डेव्हलपमेंट जाता, पॉप्युलेशन वाडटा, बाकीचे हे सगळे फॅक्टर्स कन्सिडर करून आय एश्युअर यू दॅट तुमकां सफिशियंट वॉटर हे अनादर बाय एप्रील आसा तेन्ना तुमकां असो प्रॉब्लेम येवचो ना. स्पीकर सर स्पेसिफिक क्वेश्चन माझो तू विचारता हांव. स्पीकर अरे सप्लिमेंट क्वेश्चन वनूच जाला मरे. म्हाका 3 आसा. म्हाजो अधिकार आसा 3. म्हाजो 3 आसा. सेकंड विचारता सप्लिमेंटरी 2. स्पीकर सर लास्ट क्वेश्चन स्पीकर सर ज्या प्रमाणे म्हाका सांगलेले आसा त्या प्रमाणे इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर हांव स्पेसिफिक विचारता. सप्लिमेंट 2. लास्ट क्वेश्चन once all this infrastructure जे आमचे ऑनरेबल स्पीकर सर जे ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगला जे इन्फ्रास्ट्रक्चरचे 7 न्यू डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट जे आमचे येता साऊथ गोवान. once all this infrastructure is completed हांव स्पेसिफिक विचारता चड उलयनासतना. once all this infrastructure is completed will the existing internal water pipeline network in Murmugaon constituency is equipped or will sustain to cater to the water
सांगल्या त्या प्रमाणे आता हे न्यू पाईपलाईन तुम्ही घालतले म्हाका एश्युअर्ड केला की विदिन नेक्स्ट 3 to 4 I got your question. सो जेन्ना तूं म्हणटा की उदकाचे सप्लाय जातले तेन्ना इज इट आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर मे इट बी तुगेले JLR आसतले ओवरहेड टँक्स आसतले किंवा पायपलायन आसतली इट वील यू वील गेट दी सफिशियंट हे आयले त्या बरोबर तुका सगळे बाकीचो इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी आसतलो सो यू वील नॉट म्हणजे परत आनी हो शॉर्टेज आसची ना. स्पीकर सर तुम्ही जे सांगला पळय आता ही न्यू तुम्ही पाईपलाईन घालतली जेन्ना आमच्या सर, कॉन्स्टिट्युन्सीन ह्यो 35-40 वर्साची पाईप आसा जे धाकट्यो आसा बस. त्यो कश्यो एक तो सेकंद, प्रेशर दिलेली question आसा. प्रेशर घेवंकूच सर, शकता ना ते पाईपलाईन सगळे वी हॅव टू टेक सबसिक्वेंट प्रपोजल्स फॉर ऑल दीस थिंग्स. स्पीकर सर जाय जाल्यार हांव लिस्ट ऑफ सायमल्टेनियसली तुम्ही Estimates हांव काडून दिता. हे रिप्लेस करपाची गरज आसा जी ओल्ड पाईपलाईन माझ्या कॉन्स्टिट्युन्सीन Right now, तुझी problems आसा ती not because of the local infrastructure, failure of infrastructure. तरी आसतना आमी local infrastructure failure आसा ताका estimates केल्ले आसात तेय तुजे कडेन पावतले. Right now, the problem is shortage in reaching to higher altitude. त्या खातीर problem आसा, not because of the leakages at the local level. ते आमी करतले लोकल लेवलाचेर जे इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय जी पंपिंग हांवें सांगला तशें एडिशनल तुमकां बुस्टर पंप सेट्स आसतले एडिशनल ज्या जाग्याचेर ओल्ड लायन आसात ज्यो ल्हान आसात त्यो तुमच्यो रिप्लेस जातल्यो आनी तुमकां सफिशियंट क्वॉन्टिटी ऑफ वॉटर विल बी सप्लायड टू एज अ टाइम लिमिट सर कितल्या भितर जातलो एडिशनल पुरो विल सी द चेंज इन एप्रिल मंथ बिफोर दिस मान्सून. पुरो कृष्णा सरकार एप्रिल फॉर बोला बस सप्लिमेंट 3 पुरो आता सप्लिमेंट 3 सर आमकां कनेक्टेडच जाता किती टाइमपास चालला कसं कृष्णा सरकार उलय तू उलय Please bus, Sankalp. necessary maintenance Sankalp bus. staff and the required water tanker be provided for so that the people don't suffer at the time of breakdown pipeline damages संकल्प etc. पास हा कृष्णा सरकार स्पीकर सर म्हजो तर बाय वेन आमकां थंयसर कितें जाला Speaker sir. स्टाफ कमी आसा Speaker आमकां sir. स्टाफ कमी आसा प्लस आमकां टँकर जे आसा पळय म्हजो पॉइंटेड क्वेश्चन